ही माती कोणे घालपा लायली ती आमकां जाय रे. माती कोणी घालली? हांवेंच घातलें. तुका सांगले मरे एक आमी सांगलेलें सगळें सांगलेलें तुका सांगलेलें काय ना? आणि तो प्रोजेक्ट म्हणजे आपलो प्लॉट म्हणून तो आता आपण म्हणतो मग. आपलं मी माझं तो सब कॉन्ट्रॅक्टर तुम्ही गव्हर्नमेंट गाडी दिल्या हे घालपाक मातये घालपाक ती गाडी गव्हर्नमेंट गाडी मध्ये गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा म्हणून तुका पहिले सांगला याद आसता आमगेले तुका घर बांदपाक तूं गोंयकार हलकार घर बांदपाक आमकां प्रश्न आमचो प्रश्न कितें आहा तें व्हडलें शेत हें आमच्या तुका खबर खंय रे ती सोडली आपण आता खंय रे सोडली सिंपल क्लियर कर मरे आमकां रस्तो क्लियर कर सांगता रस्तो आहा तुका प्लॉटा येवपा रस्तो आसा रस्तो खंय तुमकां रस्तोच ना हेजो प्रायवेट तुवें पयला एक्सेस रोड खंय आसता हेवटेन रोड प्रायवेट प्रॉपर्टी हेवटेन प्रायवेट प्रॉपर्टी वयल्यान देवलो पळय रस्तो हांगा घर बांदूं नाका तुका घरा सांगू आमचे पयलीं सगळें क्लियर कर घर बांदूत आमकां प्रश्न ना गोंयकार गोंयकारान घर बांदताले कोण भायले येवन बांदतले गोंयकारान बांदूंकूच जाय सांगले मेजरमेंट घेतलो हे पळय शेत आहा पळय हे आमगे पुर्वजांचे कितें आज म्हागे पळय बापूय मरून 12 दीस जाल्या आनी हांव 12 दिसा पळय हांगा येयलें कितें सांग हे बापायले म्हागेलें हें शेत कितें तें राखपा जाय तें राखपा जाय कितें त्या खातीर आमी हांगा पावल्या भारत चूक जावं ना आमी तर ओगी रावले न्हू फाल्यां हे आमगेले भुरगीं आहा पळय ते आमकां कितें केलें ते म्हणटले कितें जाणा बापायन तुगेली चूक केली आमची बापायन चूक केली म्हणून म्हाज्या बापायन आयज पासून हे सांबाळून दवरलें आमी मुखार दवरतले काय ना ते प्रश्न आसा माझे कितें जालें जाणा हांव मरे हांगा झाडां मारपाक येतालो आणि ते मरे केन्नाच झाडां मारप जायना अशें वांकडे तिकडे आसा म्हणून हांवें माती घातली वाट ही पळय मरे अरे बाबा तुजी वाट तूं घे हांव कांयच म्हणना ना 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 तुवें पळय हें घेतला पळय न्हू सिंपल प्लॅन ना प्लॅन नाका आमकां प्लॅन आमकां खबर आसा प्लॅन आमकां पार्ट आसा आमगेले प्लॅन कितें सांगता तशें करूं अशी वाट आसा कशी अशी आहा डायरेक्ट तें सांगता तुम्ही आता प्लॉट घेतले तेन्ना तुम्ही पळयलें अशी वाट सांगलें मात तुका ना ना आता कोणा कडल्यान घेतले तुवें घेतलं तेजे कडल्यान तो येना जाल्यार आमी कितें करूं तुमकां घेतना घेवचे पयलीं सांगलेलें प्लॉट आमी पयलू सांगलेलें हांगा आमी पयलू आमी तुका लायसन घेवन येयलें तेन्ना हांगा मिटींग जाल्या मार्किंग करून दाखयलेलें बाबा 3 मीटर आमकां बिल्डरा कडेन कर कितें तो आसा न्ही बिल्डरा कडेन कर रिवाट पयलींची टायर रोड भात घालता आमी हाडून स्टॉक करता तो पयशे घेतलो तो मेळलो पंचायतीन पळय दिला न्ही बरो तशी वाट आसा करून नाका आता तू करून नाका तशी नाका बाबला सांग घोटाळ्यान नाका आमकां तू अशें नाका हे म्हागेलें ते तगेलें करून तें हे पयलो आमकां धाडलेला पडटा अरे बाबा भांडनाका म्हणटा आमी बांदपाक कोणा हाडयना पयलूच सांगलें तुका बांद म्हणून आमगेली वाट पळय मोदल्यान वाट तेका 2 उतर उलय मातशी काय खबर काय खबर आमकां खबर तशें ना म्हाका तुका म्हणून तशें ना हे 10 जाणांचे यो हांगा 2 उतर बाबल बाबा यो हांगा म्हाका हे बाबा यो हांगा या रे टी शर्ट घाल नाका टी शर्ट नाका या रिलीफ या अशें कधी मागया बाबे तुम्ही हे दोघां उतर दिले न्ही तुका सध्या गोंयभर आतां आंदोलनां जाता आपली आपली जमीन वांटोवपाचें हांगा हें जाता फक्त आनी हांगा एक आतां आमच्या गांवांत आतां हें कारस्थान अशें घडलां एक कितें विशय मातसो डिटेलान सांगा हेजे आतां तूं हें पळयता हे फाटलें रायगणी शेत सबन शेत आतां ते नालाक लागून रोवपाचें उरलां नाला तो गव्हर्नमेंट बांदता म्हणून तेका खातीर पाडांक उरले म्हणजे हेजो फायदो हे हांगसरले कोण तरी हे घेता चूक जाल्यार आनी गव्हर्नमेंटाच्यो गाडयो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा अशें बरोवन हाडून हांगा
हय आयतार धरून आयतार दिता. कोण तरी आग्नेल म्हणून हांगा येवन माती घालता. गाडी आहा ती गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा म्हणून लावन गोवा PWDचे कितें आमी समजले गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट म्हणून. आनी म्हागेलो बापूय मरोन मरे आयज 12 दीस जाता. हांव त्या खातीर घरांतल्यान भायर सरनाशिल्लो. कितें हांव जेन्ना भायर सरता तेन्ना कावळ्या वाडी दवरपाक भायर सरता तेन्ना पळयलें जाल्यार ट्रक हांगसरल्यान वयता. म्हणून हांवें तांकां विचारलें ते खंय वयता काय म्हणटा. जाल्यार हो शेतां हांगा म्हाका सांगलें शेतां ते हें पळयता गव्हर्मेंटा गाडयो म्हणून ताका आमी येतना हें केलो बाबा तूं हेची खर्च तरी कितें काय म्हणून. ना आपल्याक प्लॉट घेतलो म्हणटा तो. अरे तू प्लॉट घेतला जाल्यार हांगा प्रॉपर डिमार्केशन जाय रस्तो जायो. कितें शेतकारांची ही वाट पारंपारीक वाट हांगा आमी शेतकार सगळे एकठांय जावन हांगा भात मळपाचे थोडे आमगेले पयलो पासून. आतां तें सगळें बेरफेत येता आनी हांगा हें करता माती घालता आनी पुरण उडयता. कितें म्हणजे हो आतां पावर कसलो कांय कळना. सगळे गोंयकार आमी उठ्ठा गोंय सांबाळपाक गोंय शेतां भाटां सांबाळपाक आनी होच गोंयकार हे कितें हे पयशांच्या फोर्सार हे कितें करता काय म्हणून. आतां ताका सांगलां तूं बरेपणान ही माती हांगा घातली ती व्हर म्हणून जाल्यार मुखाल्ले आमी कितें शेतकार जमतले. पारंपारीक आतां हीच वाट तुमची मशीन भितर व्हरपाक जावं आनी कितें हाडपाक जोतां व्हरपाची पयलू जोतां व्हरपाचें रोंपपाचें सगळें हें मागीर कापणी केली की तें हाडून हांगा धाडपाचें. मेन वाट तीच तेणी माती घालून ब्लॉक केला. आनी शेण हाडून हांगा पराय करपाची हें आमगेलें खळें हांगा सकयल. आतां कोणें तरी घेतलां कोण तरी आपूण भाटकार म्हणटा. तुमी घेतलां जाल्यार तुमी प्रॉपर हांगा रस्तो दाखया न्हू. हांगा थंय राजेश नायक म्हणटा पळय तेगेली प्रायवेट थंयच्यान हांगा एक्सेस ना हेका हे रोडा तेवटेन नारायण नायक म्हणटा पळय तेंगेली प्रायवेट हांगा एक्सेस ना. हांगा एक्सेस नासतना हे प्लॉट जाता. प्लॉट केला आमकां प्लॉट केले म्हणून आमकां हें ना. कायदेशीर करा लोकांक रस्तो दाखया. हांगा रस्तोच ना. रोड जो एंड जाता तो राजेशाले घरा कडेन थंय एंड जाता आनी ही सगळी प्रायवेट प्रॉपर्टी. प्रायवेट ही आनी कोणाली प्रायवेट कोणे घेतल्या कोणे प्लॉट केल्या आनी तो म्हणटा विकला. हे येता येता आनी हांगसरल्यान 3 मिटर हांगसरल्यान हें दाखयता बोटान दाखयता हांगा. आतां 3 मिटर खंय आमी खंय हेजेर सोदपाची. मागीर जेणे घेतल्या तेणे रोड एक्सेस पळयनासतनाच प्लॉट घेतलो. ते आतां मुद्दाम म्हणून तूं ताका विचार तुमी कितें पळोवन घेतला काय म्हणून. कितें आमकां कितें तो गोंयकारूच तो आपल्यान घर बांदची न्हू काय म्हणटा. अरे तूं घर बांदूच पण आमी शेत रोवचे न्हू हो म्हागेलो प्रश्न ताका. तो म्हणटा तुमी 2011 खंय शेत बंद दवरला दुसरो आतां हो माती घालणार म्हणटा. म्हणजे आमी कायमचे तुका लागून बंदूच दवरुया मुखार कोणूच दवरपाना. गव्हर्मेंट हो नाला बांदचोच ना. त्या गव्हर्मेंटान हेका सांगलां हांगा गव्हर्मेंटा गाडी धाडल्या हेका हें बंद करपाक हें पुरोवपाक तें कळपाक जाय. आतां हांव आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता जावं स्थानीक पंचायती कडेन मागता की हितून लक्ष घालचें. एक 70-80 लोक आमगेले शेतकार हांगा गाळेशिरे ते रायगीण शेतें कितें काही कारणास्तव तें बंद आसा पूण हेजो अर्थ अशें न्हू की तें सोडलां ते रोयतले. की सरकारूय सांगता शेत रोया म्हणून आनी भुरगे सगळे बेकार आहा ते शेतांत रोयतले. तेन्ना हे शेत वचपाची वाट हे आमकां ओपन करून दिवची. स्थानीक आमदारा कडेन मागता माननीय सुदीन ढवळीकरा कडेन की हितून लक्ष घाल म्हणून. आनी हें कितें आसता तांकां बसय शेतकारांक बसय आनी प्लॉट करतल्यांकूय बसय आनी हो माती घालतल्यांकूय बसय आनी विचार देव वयता. माती घातला माती घातला ते तुवें खंयच्या कारणान घातला ती सांग मातशें कळनी रिकॉर्ड करून आनी केन्ना काडटलो तें सांगा म्हाका. तुमचें नांव कितें. म्हाजें नांव आगलें ओके माती खंयच्यान हाडले तुमी आतां. कुडतर करायला तेगे स्पेअर आहलें ती आनी गायलें. जे आतां स्थानीक म्हणटा गाडी खंय गव्हर्मेंट आसले पळय ऑन गव्हर्मेंट ड्युटी म्हणून संडे ह्या दिसा मेवनाय ते गव्हर्मेंटाक चलताय गाडयो त्यो प्रायव्हेट गाडयो म्हळ्यार गव्हर्मेंटाक वेन्ना चलताय ते ह्या दिसा मेवनाय ती PWDक चलताय. सो हांवें ताका संडेक आपयलें आनी ती माती घायलो हांवें तेजो प्लॉट म्हणून हाडून घायलो ती. कोणाचो तो. हो आमचो विजय म्हणटा गेलो ते गेला हाडून घातला. लालिकार. ओके तुका खबर नाशिल्लें हांगा ऑब्जेक्शन आहा जावं आनी कितें म्हणून. म्हाका कांय खबर नासलें रे. म्हाका ते हांवें ओके घाली हांव घाली हांव संडे जाल्यार मेवता म्हणटा काय ते गाडी संडे मेवताय ते म्हजो फ्रेंड तो ताका सांगून हाडून घायलें. आतां कितें करतले तुमी काडटले माती. तेगे प्लॉट मरे तुमी कित्याक काडून हांव सोलमना हांव सोलमता सगळें पूण तें हांव कितें म्हणटा तेंका पंचायतीक तांकां 3 मिटर ऑलरेडी ताका लुगार आहा वचपाक 4 शेतां स्ट्रेट आहा पळय हिंगसान 3 मिटर आहा. न्ही आतां तुमी फक्त कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा हाडून घातला आतां. फ्रेंड नेबर तो
कॉन्ट्रॅक्टर कसलो बेस्ट कॉन्ट्रॅक्ट म्हणल्यार आतां हिंगा 3 मीटर स्ट्रेट रस्तो आहा आतां हांवें तांकां कितें म्हणलें तुमी पंचायती कडेन सगल्या कडेन मेळत तुमी सगल्याक तेकाय दवराय आनी करून घे तुमकां जर तो रस्तो जालो 3 मीटर ऑलरेडी आहा प्लॅनाचेर आहा म्हणटा तो सो म्हणटा हा जाल्यार मागीर तो करून घेवन ना तांकां तो हांव नको तो कितें करून एकलो करून त्या दोळो रस्तो ते तेणी डिसायड करून तांकां मेळोनी तांकां पंचायती कडेन उलोवन त्या कडेन उलोवन करून घेवन आयज हांव तेगे प्लॉट म्हणून हांवें तेजे बारा हांवें प्लॉट गेल्लो सो ताका म्हाका खबर आसली तेजी हांवें काडून घायली ताका माती ताका एकोडे आहली कोणाची आमच्या कुडतरकारा कडेन काडून घायली तांकां माती हांगा रोड एक्सेस ना म्हणून पयलीं खबर नाशिल्लें प्लान दाखोवनाशिल्लो रोड ऑलरेडी आहा तुवेंनूय घेतला म्हणटा न्ही रोड आतां ऑलरेडी येवदान तेवदान ते हाडयता म्हणतो आतां येवदान हाडून पयलीं घायल्ली आतां हांवें रोड एक्सेस प्लानार तुमी पळयल्लो रोड एक्सेस पयलीं मरता एकले रोड आसा प्लानार प्लॅनाचेर येवदान हें सगळें दाखयलें आसा प्लॅन घेते कडेन प्लानाचेर आसा ते कडेन घे प्लॅन पळय तूं माती घालता मरे बाबा अरे बाबा तूं तू माती घालता तुका आमी विचारला माती घालता ना माती घाल सर त्याने म्हणलें न्ही आपणेनूय घेतला म्हणून प्लॉट हांवें ना रे बा हांवें वयर हाय थिंग वयर हा तेच म्हणटा सारकें सांग मरे रोड आसता ओके शेखर म्हाका एक सांग आतां कायदेशीर बाजू जर आमी पळयत जाल्यार आतां फुडली कारवाई कशी कितें करतले तुमी पंचायतीन ऑब्जेक्शन दितले कंप्लेन दितले कशें कितें आतां हे आयतार धरून गव्हर्मेंटा गाडी घेवन हे पुरयता हय कितें तो म्हणटा आपल्यान खंय कापला काय म्हणटा दोंगर कापल्या आपल्या इल्लिगल म्हणटा पुरोवपाक ताका परमिशन नाका म्हणटा असो तेगेलो कायदो सांगता कितें आतां तसो कायदो पंचायती कडेन आतां शेतकारांक सगळें आमी एकठांय करता शेतकारांक घेवन पंचायती कडेन वयता स्थानीक आमदारा कडेन वयता कितें शेतकी मंत्री आतां डॉक्टर प्रमोद सावंतूच पळयत न्हू कितें सीएमा कडेन वयता कितें हें शेत रोवपाचें काय ना रोवपाचें तो तेगेलो कायदो सांगता हांगा एक्सेस रोड आसा म्हणटा तो हांगा तुका रोड दिसता जाल्यार तुमी हेजेर मिडिया पळयता तुमकां दिसता रोड आसा काय तुमी सगळ्या पेपराचेर रोड दाखयता पेपराचेर सगळे प्लॉट दाखयता आनी जाय तेन्ना हाडून माती गव्हर्मेंटा हें मेळटा हांकां फुकट ट्रक ते हाडून हांगा हें घालता माती फिलिंग करता आतां म्हाका एक सांग ही जी माती घातल्या ही तुमच्या शेतान वचपाचें कित्याक पावस आतां रोखडोच तेकलो ही माती जर तुमी शेतान वचत जाल्यार आनी चड पिड्ड्यार शेत जावपाचे चान्सीस चड आहा आतां फर्स्ट ऑफ ऑल कितें जालां गव्हर्मेंट तो नाला बांदतालो पळय ताका लागून शेत बंद उरलें कित्याक आमकां बांद घालपाक मेळना हय तो नालो जायना म्हणून 1-2 वर्सां बंद उरली इरिगेशनाक लागून प्रॉब्लेम इरिगेशनाच्या हेका लागून तें बंद उरलेलें आतां हेजो फायदो कितें म्हणटा हे तुमी शेत रोयता काय म्हणटा तो आतां ती शेत रोयतलो म्हणजे आमी शेत सोडलें आतां गव्हर्मेंट फाल्यां आमकां नालो बांदून दितलो बंदारो बांदून दितलो आमी शेत रोयतले म्हणटकीर तेदो म्हणल्यार हांगा पुरून मोकळो जातलो मागीर वाट खंयची आमकां शेतां मशिनरी व्हरता वाट आयज पयलीं कशें आयलें जोत घेवन वयताले वाट आशिल्ली हय मागीर खळें आशिल्लें म्हणजे हाडलें की वयर कापणी केली की तेजें भात हें करून व्हरपाचें हांगा पराय करपाची कितें बैलगाडयेर घालून व्हरपाचें आतां मशिनरी येयल्या गाडी येयल्या प्रत्येकाक गाडी हांगा शेतां मेरेन हाडचीच पडटली आतां तितलो मनशा कडेन पावर ना की तकलेर मारून व्हरपाचें म्हणून आमकां हे शेताची वाट जी आसा ती सांबाळपाकूच जाय आनी ह्या खातीर आमी जाय जाल्यार आंदोलन करतले आनी सगळे शेतकार उबे रावतले आमी हांकां पयलेच सांगलेलें तुमी प्लॉट घेतला आमकां कांय प्रॉब्लेम ना प्लॉट घेया कोण घेता पूण तुमी प्लॉट घेतना एक पळया की शेतकारांची वाट आसा काय ना ती कितें तुमकां एक्सेस रोड आसा काय ना तो कोण तरी विकता आनी तुमी घेता आनी आतां म्हणटा ताका हाड म्हणल्यार तो म्हणटा ना आपल्या विकून मोकळो जालो म्हणटा आमकां तेजेरूय कांय हें ना कितें तुमी घेतना तुमी सगळें वेवस्थीत पळोवन कित्याक घेयना तुमी पळोवपा जाय न्हू हें कितें आसा काय ना तें बरोबर काय आमी हाडून आतां बेश्टें हांगा चित्र उबें केलां शेताचें पेनान काडलां हें शेत आसा म्हणून हांगा शेत आसा तें आसा न्हू वाट वचपाचें आसा तें तुमी पुरयतले आनी म्हणटा आपूण हें शेत पुरयन म्हणटा तूं वाट पुरयता वाट पुरयता आनी तो हेजेर दाखयता पळय न्हू तो आतांचो प्लॅन दाखयता पयलूचो पारंपारीक वाट खंयची आसता ताका दाखोवन त्या खातीर आमी हें घेवन प्रकरण घेवन आमदारा कडेन वयतले ओके
नमस्कार. आमी आसा सध्या पारपतीवाड्या बांदोडा म्हणटा थंय आनी रांगेणीक आमी आसा आनी म्हजे फाटल्यान जे तुमी पळयता सगळे लोक स्थानीक आहा गांवचे हांगा आनी ते फाटल्यान जे तुमकां दिश्टी पडटा जे शेत तुमकां दिश्टी पडटा ते शेतान खंय तरी सगळे जवळ जवळ 80 सुमार हे शेताचे टेनंट जे आहा ते शेत रोवन आपले पीक काडून ते खंय तरी आपले पोट पाण्याची वेवस्था करताले. आतां एकंदरीत जालां कितें, ही फाटलीं 10 वर्सां हांगा इरिगेशन सिस्टम जी आसा जावं व्हाळ जो आसा तो जे जाग्यार बांदारा घालून हांगा खंय तरी हांकां इरिगेशन उदक सप्लाय करपाची जी येवजण जी आशिल्ली ती करपाक लागून हांगा ते वेवस्था ना म्हणून हे खंय तरी शेतां पाडूंक उरले आनी जेका लागून शेतकारांक खंय तरी आपलें हें पीक जें आसा जावं रायस क्रॉप जें आहा तें लावपाक कठीण जातालें आनी जेका लागून हे कितकीं वर्सां जालीं पाडंग आशिल्लें. आतां कालांतरीत अशें जालां की जे जाग्यार हें शेत आसा जावं जे जाग्यार वचपाक हे शेतान वचपाक जो पारंपारीक रस्तो जो आशिल्लो वाट जी आशिल्ली ते वाटेर खंय तरी ताचे वयर शेतांचे वयर जे आसा ते प्लॉट करून विकिल्ले आसा आनी विकलेल्या कारणान ते जे ओनर जे आसा ते ओनरांनी हांगा माती घालपाची म्हणजे लेवलिंग करपाक लागून फिलिंग करपाचें जे कार्य जें आसा तें हांगा चालू केल्लें आनी अशें आयकूं येता की फिलिंग करपाक जे ट्रक यूज केले हे खंय तरी ऑन गव्हर्मेंट ड्युटी अशे बोर्ड लायिल्ले ट्रक जे आसा ते हांगा माती फिलिंगाक यूज करताले. जाल्यार हे फाटले काही संडे फक्त संडे हें काम चालू आशिल्लें आनी संडेक आज खंय तरी गांवकारांच्या कानार पडले आनी तेणी तें आज काम जें आसा तें हांगा हाडिल्लें आसा आनी अशे तरेन हो जो रोड तुमकां आतां दिश्टी पडटा हो रोड एक्चुली हो जो पुराय जी एरिया आसा ही एरिया कंप्लीट प्रायवेट एरिया अशें म्हणटा आनी हांगा हे एरियेक प्लॉटिंग जें आसा तें केल्लें आसा. पळोवपाक गेल्यार हे प्लॉटांक सद्याक लिगल रोड जो आसा आतांचो ओल्ड मॅप जो आसा ते मॅपानुसार रोड जो आसा तुमी पळोवपाक शकता हांगा हो रोड जो आसा तो एंड जाता आनी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी जाल्ले कारणान हांगा रोड एक्सेस जो आसा तो खंयच दाखयलो ना. आमी सुद्दां खूब फाटी हांगा पांयवाटेन वताले आनी हांगा अजून मेरेन रोड जाल्लो ना. तसोच हे कॉर्नराक हो जो पांयवाट तुमी पळयता तो मुखार वचून बरो एक 200-300 मिटराचेर वचून परत रोड हें जाता. सो हांगा प्रायवेट प्रॉपर्टी असल्या कारणान पारंपारीक रोड जे आसात तेच हांगा एक्सेस जो आसा तो हांगा दिश्टी पडटा. दुसरी गजाल अशी आहा जी माती हांगा आतां हाडून घातल्या ही माती खंय तरी आतां पावसाळो लागलो पावसाळ्याचे फोर्सान म्हणजे उदकाच्या फोर्सान ही माती परत खंय तरी एकदां शेतान वतली शेत परत पाडंग पडटलें आनी हे एक्चुली क्रॉप काडटले जाल्यार हेका खूब धोकादायक आसा. सो स्थानिकाची फक्त इतकीच मागणी आसा जे इरिगेशन सिस्टमीक लागून जावं बांदाराक लागून जावं उदकाची जे सिंचाव जे आसा तेका लागून हे खंय तरी शेत पाडंग उरिल्लें. तांची रिक्वेस्ट एक आहा की ऑथॉरिटीन म्हणजे WRD मिनिस्टर आमचे सुभाष शिरोडकर आसा हांणी संकल्प घेतिल्लो आहा की बांदारे जवळ जवळ 300 बांदारे जे आसा गोंयभर ते बांदपाचो तेंचो नियोजन जें आहा तेणी म्हाका दिसता हांगा खंय तरी लक्ष दिवन हांगाय बीन बांदारो बारून बेगीन हे जे शेतकाराची जी मागणी आसा ती हांगा पुराय करून लोकांक दिवची. तशेंच स्थानीक आमदार सुदीन ढवळीकर जे आसा तेणेय बीन हे मॅटराचेर मातशें खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा जेणे करून शेतकार जे पारंपारीक शेतकार जे आहा तांकां खंय तरी उदकाचो स्तोत्र निर्माण करून दिवन हे शेताचेर रिवायवल जावपाक जाय. तशेंच पारंपारीक तेंची वाट जी आसा ते जेका लागून आज सगळे गांवकरी हांगा जमिल्ले आहा तशेंच शेतकार जमिल्ले आहा त्यांनी खंय तरी हेजेर लक्ष दिवन हे शेतकाराचो मातसो सुटावो करपाची अशी तेंची मागणी आसा. फुडली कारवाई जावं फुडली ज्यो कितें घडामोडी जातल्यो ते आमी अपडेट करीत रावतल्यो पूण गांवकाऱ्यांनी एक अशें संकेत दिला की जर हे गजालीचो सुटाव जायना जाल्यार खंय तरी हे गजालीचेर आंदोलन सुद्दां हांगा जावपाचो जावं आंदोलनाचें रूप हांगा घेवपाची जी शक्यता आसा ती हांगा चडांत चड दिसपाक येतली अशें गांवकाऱ्यांनी संकेत दिला. ताका लागून आमी ऑथॉरिटी कडेन मागता की अशें गोंयभर जाता हांगा हें फेस करपाक पडचें न्ही गांवच्या लोकांक. सो ऑथॉरिटीन म्हाजे हेजेर लक्ष दिवन बेगिना बेगीन हे गजालीचो मातसो कितें सुटावो आहा तो करचो. तुमी पळयतात जागृत गोवा हांव बाबूल नायक देव बरें करूं.